हांव पैंगीण पंचायतीचो माल्लेतिळा वाडाचो एक्स पंच विनायक गोसावी वार्ड नंबर वन. आमचो गेल्ली 15-20 वर्स जाली कंटिन्यू एस टी आसा वाड, आनीक एस टी आसल्या कारणान आमकां 16 किलोमिटर थंय वचून वोटींग करूंक पडटा. तो बूथ गेल्ल्या 15 वर्सां फाटी हांगाच गाड्यां वोटींग करताले, आतां तेमी 16 किलोमिटर फुडें व्हेला, तिकडे माल्ल्या व्हेला. म्हणटकच आमची मागणी कितें, तो आमची आमकां सेपरेट करचें आनी तांकां सेपरेट करचें. कित्याक आमची वोटींग आसा जे 378 वोटींग आसा, आनी एस टीचें वोटींग आसा तें 240 आसा, 240. म्हणटकच आमचे जो आमची सेपरेट आनी तेंची सेपरेट करपाची. कितले टर्म जाले आतां? आतां चवथी टर्म. चवथी टर्म कंटिन्यू आसा. हय, म्हणटकच आमकां कित्याक इतले पयस वचून वोटींग करपाक जायना, आनी आमची त्या वेळेन आमचें काम करपाक शकना. कित्याक गेल्ले टायमार आमचो एस टीचोच आमचो सरपंच जालो, पंच जावन सरपंच जालो, तेणी बी आमचें कांय केलें ना. म्हणल्यार त्या येवन आमच्या काम करूं शकना जाल्यार आमकां जनरल कॅटेगरी आमी दिवची न्ही. आनी पयलीं ओबीसी आसले, ओबीसी जनरल आनी एस टी तुमी तिनूय कंटिन्यू करात. आतां 4 वर्स कंटिन्यू एस टी म्हळ्यार कशें करपाचें लोकांनी? आमकां तिरवाळ मारले वेगळे करचे आनी आमकां वेगळे करचे. केल्ला जाल्यार कितें करता तुमी? हां, केल्ला जाल्यार आमी मतदान करचे ना. मतदान करचे ना आमी, ह्या इलेक्शनाक मतदान करचे ना. हो जो मान्य जाता तो पर्यंत आमी खंयच्या इलेक्शनाक हें करचे ना, वोटींग करचे ना. एमपी इलेक्शनाक करपा ना, पूण हो स्टँड तुमी पयलीं कित्याक घेवन आतां इलेक्शन डिक्लेर करतात. तुमी फॉर्म भरता आसा, आमदार येता सो खबर आसा तुमकां. हो डिक्लेर करना ते कोण उमेदवार डिक्लेर करना, म्हणजे फुडलें डिसिजन तेंगे वेगळें जातले किंवा तो वेगळे पक्षा रावतलो. गेली 15 वर्सां तुमचेर अन्याय जायत येयला. हय, हे कोण पर्पजली करता दिसतो पॉलिटिशियन काय ऍडमिनिस्ट्रेशन कशें आसा? जे हाती पावर आसा ते सगळे खंय घेतात. पयलेच पण आवाज उठयल्लो जेन्ना आमकां ताणें थंय व्हेल्ले. सो मागीर प्रेफरन्स सरा सांगून न्यूज केल्लो आनी मागीर ताणें कदंबा दिली स्पेशल. पूण गेले त्या फावटी कांयच दिवना, तशें मागीर आमी गाडयेन गेले आमची पर्सनल आनी आयले. सो ह्या वटेकूय परतून तेंच आहा. सो आमकां थाराव घेतला की आमकां हेडफोनची थंय वोटींग नाका आनी आमकां आमगे सेपरेट जाय. गेले त्या फावटी ट्रान्सपोर्ट फेसिलिटी ना म्हण लोक मतदाना वचपा उरले ना? गेल्ले सगळे, गेल्ले गाडी आसना. स्टँड आहा बॉयकॉट करपाचो, बहिष्कार करपाचो. समज कलेक्टर येयलो आनी कोणी येयलो कन्विन्स केलो तुमकां जाल्यार तुमी पिशी तोंडा आश्वासन लागू नाका. किती म्हणटाले आंटी? 15 वर्स फिनिश जाले तेंगेचो एस टीचे, म्हणटरे आतां आमी हें करपा नाय, वोटींग करची नाय. कोणें तुमकां कन्विन्स केला? कित्याक लागून अशें वचपाक जाय? आमकां केसलो फायदो ना, कितेंच करपा जाल्यार कसो फायदो केसलो आहा? कितें तरी फायदो जावपा जाय, एक वर्स तरी कितें करूं जाय न्ही कोणें? सरपंच खंयचो आनी पंच बी खंयचो म्हणून 15 वर्सां त्यात निवळ येयले ते आमगे हितून वाडा हितून किबड्या भितर ह्या वडा कितें केलें तें नेम दाखोवचें. जनरल कित्याक जायना? सगळे फाटी कित्याक कोत्ताय? जनरल रिकमेंडेशन आमी चीफ मिनिस्टर आनी इलेक्शन कमिशनर आनी कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार आणि सीएम आमदारा दिला. आमदार आमगे मागणी आमकां लिगल जाय न्ही, आमकां लिगल बरोवन जाय. गोवर्मेंट थ्रू आमकां जाय लेखी आश्वासन जाय, बाबा आमी फुल फावटी कंटिन्यू करतले आनी हे सेपरेट ते सेपरेट करतले. अशें आमकां कितें तरी आमकां क्लियर जाय. हय, अशें आमकां कितें लिगल जाय, दोनान आमकां नाका. सरकारा विरोधात वयतले सरकारा विरोधात वचपा पडले. रॉंग केलें म्हणून खबर आहा? हय हय, आमकां रॉंग केलें खबर आहा. कित्याक आमचेर अन्याय अन्याय मागीर आमगे जर कितें काम जाता जाल्यार ओके, काम कांय जायना न्ही. हे पळय, ही 20 वर्सां पायपलायन घाल, 20 वर्सां म्हाजे टायमाचेर 2002 तेन्ना घातली पायपलायन, आजुनूय उदक येना. कळ्ळें तुका? आनी लायट लायट तशारी 2 दीस लायट उरता, 2 दीस लायट लायट ना आमकां. ते म्हणजे वयल्यान डोंगरांतल्यान 50 वर्सां डोंगरांतल्यान घेतली लायट आजून जायना. तुमी आतां इतले जाण आसा पळय न्ही, पैंगीण पंचायतीक ग्रामसभा जाता, तुमी कितले लोक आतां ग्रामसभेक?
एसटी जाऊ जनरल जाऊ कोण जाऊ उमेदवार जाऊ पंच मिळत नाही तर कमीच कमी एस एस चालले तरी असपा जाय हे लिमिट एक असते ना अनपोट असणार तर कांयच कांयच करपा शकत ना तर फक्त गव्हर्नमेंट स्कीमी आहात आणि सगळे लोकां मध्ये पावपा जाय तसं काम जाय ना सबस्क्राइब प्रुडंट सोशल मीडिया चॅनल अँड प्रेस बेल आयकन फॉर लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स.